आज म्हाका एक कॉल आयलो बींग एज ए NGO की एक चेडवाचेर एटॅक जाल्लो आहा, तकली फोडलेली आसा आनी रक्तान व्हांवता म्हणटा ओके. सो तूं मातशें अर्जंट यो, बेगीन यो आनी जे सर्वीस रोड आसा गिरी साकून ते करसवाडा रोड वयता तो थंयसर यो आनी थंयसर ते चेडवाक मातशें हेल्प कर म्हणून. सो त्या प्रमाणे हांव धांवन आयलें. पळय जाल्यार थंयसर एम्बुलन्स प्रेझेंट पयलींच आशिल्ली आनी ते चेडवाची ट्रिटमेंट चालू आसली. तेन्ना सकयल रस्त्याचेर रगत पडलां आनी तेजें अख्खें व्हांवतलें. हांवें ताका विचारलें चेडवा नांव कितें, खंयसरलें तूं आनी त्या भुरग्याचें नांव. सो चेडवाचें नांव ताणें आपूण सांगलें. सो हांव डिस्क्लोज करूं शकना चेडवाचें नांव. तशेंच चेड्याचें नांव ताणें अशफाक शेख सांगलां, जो हो भुरगो वास्कोचो आसा, नीव वाड्या वयलो. आनी चलयेन सांगलें कितें खंयच्या तरी चेडवाक मेळपाक म्हणजे ते कोण तेजे फ्रेंड आसा पळय तेजें घर दाखय म्हणजे ताका ते हांगासर घेवन येयलो खंय वास्को साकून ते म्हापसा मेरेन. आनी तें घर ताका सांगपाक कळना दिसता, चुकलें खंय तरी फाटल्यान ताणें काडला तो खंय तेजे पानो काडून मारलो. जो म्हाका दिसता लिवर पानो म्हणटा तो काडून मारला तो तकलेचो फोडला तो पळो आनी गाडी घेवन तेजो मोबायल बीन घेवन सगळो पळलो आसा. कित्याक जालें? सो घटना म्हाकाय खबर ना कित्याक सांग, म्हाका आपयला तेजे पयलीं ही घटना घडलेली आसा की ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आतां 4:30 हांव सांगूं शकना टायम कित्याक सांग म्हाका खबर ना. सो 4:45 दरम्यान म्हटल्यार आतां ही वजर 4:30 ती 5:45 दरम्यान ती घडल्या. खंयची म्हणून ती दोगांय वास्कोची. सो ज्या प्रमाणे चेडवान म्हाका इन्फॉर्मेशन दिला ताका 7 स्टिचीस पडल्या म्हणटा डॉक्टर आनी आतां एका रिफर गेला GMC. ती वास्कोच्यान ह्या सायडीक येयलेली. हय वास्कोच्यान ह्या सायडीन फक्त करसवाड्या कॉन्ट्री खंय फ्रेंड आसा ते फ्रेंडाचें घर दाखय म्हणून ताका हाडलेलें हांगासर. कितें तेंचे हां दोगूय बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड म्हणटात कितें, पण जरी बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जाली सुद्दां जाल्यार अशें मारप ही येदी व्हडली वारदात जावप म्हणजे भयानक. फाल्यां थंयसून हाडटले आनीक खंय मारतले. आतां एक ज्युरिडिक्शन चेंज जालें, वास्को खंय उरलें आनी म्हापसा खंय उरलें. अशी जर चेडवांक हाडून तुमी अफेरांनी जर हाडून अशी जर मारता जाल्यार फाल्यां कितेंय घडोवंक शकता. कशी येयलेली खंय ती? 4 व्हिलरीन येयला म्हणटा. हय कितें कळलो कितें मारला? ते पानो म्हणटा, बील पानो घेतली आनी मागीर तो स्पॉटार येयलो? स्पॉटार तो पळोवलो. तूं पळयलो? तो पळोवलो गाडी तेजो मोबायल हेचो मोबायल घेवन बीन खंय पळोवला. तेजे कडेन जर घरान सुद्दां जर फोन मारतले जाल्यार तेजे कडेन फोन नंबर ना. तेणें कोणा फ्रेंडाक एका आपोवन हाडला तेच्या सेक्युरिटीन खंय कामाक आसा. सो त्या प्रमाणे चलता. सो आतां ताका रिफर केलो? हय रिफर केला एका आमच्या GMC गोवा मेडिकल कॉलेजीन. ते ताका बरें पुसला तेजे आनी अख्खे कपडे रक्तान भरलेले आसा. तशेंच रस्त्याचेरूय रगत खूब भरलेलें आसा.